नमस्कार. विश्व कोंकणीचे सक्कड वीक्षकांक आयचे आमगेले मैसूरचे परमळ कार्यक्रमाक आत्मीय स्वागत. आज ही आमगेले संवादाक सोयरी जावन येयले आशिल्ले. तांणी आमगेले अंतू भाग घेता सुचे आमगेले एक योगायोग म्हणीत मैसूरचे श्री वेदव्यास फाउंडेशनाचे संस्थापक जावन आसूचे डॉक्टर श्री राघवेंद्र पैमाम तुमका आयचे कार्यक्रमाक आत्मीय स्वागत. नमस्कार. हंगेला एक ಕಿರು ಪರಿಚಯ ಕರ್ನಿತ್ತ ಹಂಗೆಲ್ಲ ನಾನು ಶ್ರೀ ಕಾರ್ಕಳ ರಂಗನಾಥ ಪೈ आवसो रुक्माबाई म्हणून आणि संस्कृत अंतू MA कोरनो PhD केलेले असं तर पुऱ्या विषय योगा विषय जो सक्कड विषय हंगे लगी आम्ही उरलोन आता कोण घेऊया. पैमाम उपासिक वेळ तुमक स्वागत. शिकागो युनिव्हर्सिटीच्यानं तुमका विवेकानंद लिडरशिप अवॉर्ड म्हणून दिलेलं असं त्या खंयची इस्वींत मेळ्ळें तुमकां आणि कसा खातीर मेळ्ळें? हांव आरंभ करचे फुडें एक योगा प्रार्थना करूं इश्टपावता. खरेंच. योगेन चित्तस्य पदेन वाचां मलं शरीरस्य च वैद्यकेन योपाकरोत्तं प्रवरं मुनीनां पतञ्जलिं प्राञ्जलिरानतोऽस्मि. ಓಂ ಶಾಂತಿ ಶಾಂತಿ ಶಾಂತಿ. कुलदेवा स्मरण करताची काशी मठाधीश संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्यांक वरें प्रणाम करताची सर्व गुरु परंपरेक वंदन करता आसा आनी कोंकणी विश्व केंद्र तांकां वरें हांव आभारी जावन आसा आनी विशेश जावन शीलमाई शीला भंडारी म्हण नावें आतां परमळ भंडार माई म्हणून नांव आसा. तुमकां वरें हांव वंदन करताची आनी मैसूर परिमळ कोण प्रेक्षक वर्ग आसा तांकां वरें सुरवे जावन वंदन करताची. तुमी निमगेलो प्रश्न भारी खुशी येयली म्हाका. स्वामी विवेकानंद 129 ವರ್ಷ फुडें 1893 सप्टेंबर 11 तारीखेक एक अर्ध गंटे फुडें ताईं त्या सभेंत विश्व धर्म संमेलनांत कोण म्हण गोतनाशिल्लो ताणी एक वाणी सांगले. काय म्हळ्यार अमेरिकाद ಸೋದರಿ ಸೋದರರೇ ते सांगिलें बरें कंठाद कोन न्हय भितर दुखून आयलें तें एक वाणी ताका विश्व विख्यात कोन्न दवरलें. विश्व विजयी जाल्लो वीर संन्यासी जाल्लो स्वामी विवेकानंद. तदनंतर आमगेले भारताचें गरिमा श्रेष्ठता आनी वेद परंपरे आमगे विविधतांत एकता कसं म्हणटा पळय विविधतामे एकता ताजी वैशिष्ट्य आमगे संस्कार ताजे पूर्ण विश्वाद्यंत ताजे छाप म्हणटा पळय तें घालून विश्व विजयी जालो. ताणें भाशण केल्लें 125 वर्साचें स्मरणार्थ जावन गेलो युनिव्हर्सिटी ऑफ शिकागो आनी IFLA फाउंडेशन तांणी जंटी जावन गेलो एक विश्व वैदिक संमेलन केल्लें कई शिकागो अंतू स्वामी विवेकानंदन भाशण केलेल्या जागांतूच. त्या वेळार विश्वाद्यंत दुखून वैदिकांक विविध क्षेत्राचे परिणितांक तांकां थंय आमंत्रण करून नंतर थंय कसन केलें म्हळ्यार 3 विशेष पुरस्कार दिलो. एक स्वामी विवेकानंदल नांवारी, शारदा देवील नांवारी, रामकृष्ण परमहंसल नांवारी. रामकृष्ण परमहंसल नांवारी कोलकाता रामकृष्ण मिशनाक मेळ्ळें. तशीच शारदा देवील नांवारी माता अमृतानंदमयीक मेळ्ळें. म्हगेलें सौभाग्य आनी योगायोग कशें म्हळ्यार स्वामी विवेकानंद लिडरशिप अवॉर्ड राघवेंद्र पै म्हाका मेळचें म्हणून तांणी घोशण केलें. त्या खातीर थंय चमकलो. हाजी हिन्नेलें कशें म्हळ्यार तांणी 6 म्हयने दुखून हें खंयचें अप्लिकेशन घालून तांणी आयक केलेलें न्हय, तांणीच सर्वे केला. तांणी 6 म्हयने दुखून सर्वे केला
हे काही काही करायचं म्हणा भारतात जाले उत्तर भारतात जाले दक्षिण भारतात जाले कर्नाटक जाले तशी करता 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 कडेरी तांणी आयके करून 1 महिना फुडें म्हाका लेटर येवन हें पुरा करचे संदर्भ येयलो. हें एक विशेष मान्यते मेळिल्लो एक संदर्भ आनी स्वामी विवेकानंद आमकां पुरो जन आदर्श तो म्हणटा कसं म्हळ्यार प्रती एकल्याले बरें कळ्ळें अनर्घ्य जावन आशिल्लें वॅल्यू आसा अनर्घ्य जावन आशिल्लें व्यक्तित्व आसा हें भायर काडात. एवरी सोल इज पोटेन्शियली डिवायन आनी आमगेले भितर आशिल्लें शिक्षणाक ताणें विशेश जावन मान्यता दिता. ईच सोल इज पोटेन्शियली डिवायन इकडे म्हणटा आनी एज्युकेशन इज द मॅनिफेस्टेशन ऑफ परफेक्शन विच इज ऑलरेडी इन मॅन. हें शिक्षण असल शिक्षण जावका आमी बरें पुस्तक वाचून पुस्तक आशिल्लें मना घेवचें मन आशिल्लें परीक्षे बरोवचें तशें न्हय. जर शिक्षण म्हळ्यार कशें म्हळ्यार आमगेलें भितर आशिल्लें आमगेलें व्यक्तित्व मौल्य हें पुरा गुर्तुसून भायर हाडचें एक अध्ययन क्रम जावका तें शिक्षण म्हणटा तें स्वामी विवेकानंद लिडरशीप अवॉर्ड मेळ्ळेलें म्हगेलें सौभाग्य म्हणून विश्व कोंकणी तर्फेन ताचे खातीर तुमकां अभिनंदन. धन्यवाद. आनी तुमगेलें नांव गिन्नेस वर्ल्ड रेकॉर्डाक हें जालां एंट्री जालां तें खंयच्या विशयान तूं जाल्लें आनी केदान जालें तें 2016 इसवींतो वियेटनामांतो एक ओम योगा हब म्हूण एक आसा तांणी इन्वायट केलें. थंय मिगलो विद्यार्थी स्टुडंट संतोष चर्यामणी म्हणून ताणें थंय 5 स्टुडियो केला. थंय म्हाका 1 महिना अपयल म्हळ्यार आमी विशेष कार्यक्रम केला. कशें म्हळ्यार तें 2016 जून 21 अंतरराष्ट्रीय योग दिन ते आमगेले प्रधानी मोदीन विश्वाद्यंत योगाक एक योग हाडून दिलो. त्या कारणाक आमी कशें म्हळ्यार 2008 सूर्य नमस्कार आमी अभ्यास करच्यो करची मात न्हय तें एक दाखले करया म्हणून वियेटनाम एक रेकॉर्ड आसा बुक ऑफ रेकॉर्ड म्हणून तांकां इन्वायट केलें आनी तांणी हें दाखले केलें. वियेटनाम देशांत 1008 हें सतत जावन सूर्य नमस्कार केल्लेले दाखले ना. तांणी एक टायटल दितात आनी हें केल्लें कशी वियेटनाम किंग बुक ऑफ रेकॉर्ड म्हणून तें एक अवॉर्ड घेतलें. नंतर आमकां कुतूहल कसन म्हळ्यार हें सूर्य नमस्कारांत विश्व दाखले कोण केला म्हूण पळयल्यार एकल्यान बिहारच्यान केला 42 गंटे केला आनी एकल्यान नेपाळच्यान केला 51 गंटे. आमी कसं हें ब्रेक करून हाचें म्हणून आमी थंय भारताचे 15 जन योग शिक्षकांत 12 जन कर्नाटकाचे थंय आमकां न्ही आमी निर्धार केलो आमी 15 जनांतू करचेंची आनी कोणें येयल्यार म्हणून 15 जनां निर्धार केले आनी वर्ल्ड बुक ऑफ रेकॉर्ड्स तें क्रिएट करपाक म्हूण चिंतन केल्लें आनी सतत जावन मॅरेथॉन म्हणके एक 3 बॅचर ABC AB कंटिन्यूस 1 घंटा सतत जावन सूर्य नमस्कार करता आसता ती. नंतर ए टिमाक थोडे वेळ गॅप रेस्ट चिके विश्रांती करचेका तेन्ना C टीम येवन जॉयन जाता. नंतर आनी अर्द घंट्यान ए टीम येवन जाता B टीम रिलॅक्स जाता. तशी मॅरेथॉन म्हणकेची सतत 60 गंटे हें सूर्य नमस्कार करून 7777 राउंड इंटू 10 सूर्य नमस्कार म्हळ्यार 77,770 सूर्य नमस्कार करून एक विश्व दाखले केल्लेले एक रोमांचक क्षण तें आतां आमी पळयता म्हणजे मेघा सूर्य नमस्कार हें वर्ल्ड बुक ऑफ रेकॉर्ड तांतू नांव आसा म्हणून संतोष पावता हें पावता आमकां खोशेची. मागीर तुमी संस्कृतांतू MA केलें ताजे नंतर PhD केलें. PhD खंयच्या विशयान तूं योगा विशयान तूं की वय मैसूरू विश्वविद्यालयांत करस्पांडेन्स कोर्स सारी तेदना आशिल्लें तांतू हांव संस्कृत MA केलें. तद नंतर हांव धर्मस्थळाचे योग निर्देशक जावन आशिल्लो. थंय श्री धर्मस्थळ मंजुनाथेश्वर योगा आनी नैतीक शिक्षण योजनेचे निर्देशक जावन आशिल्लो. त्या वेळार म्हजें चिंतन जालें थंय भजना कम्मट केला भजनाचे कार्यक्रम पुरो मस्त केला आनी हरिदास साहित्य अध्ययन करता आसतना हरिदास साहित्यांत आनी योगाचे वळा सोळीव म्हणटा पळय तें मस्त आसा. हें आजी विशय चिंतन हें अध्ययन करूनचें म्हणून
ಹಂಪಿ ಕನ್ನಡ ವಿಶ್ವವಿದ್ಯಾಲಯ ಅಂತೂ ದಾಸ ಸಾಹಿತ್ಯ ಮತ್ತು ಯೋಗ ದರ್ಶನ ಪಾರಸ್ಪರಿಕ ಅಧ್ಯಯನ ಮುನಿಯನ್ನು चिंतन केले ಅಂತೂ योगाचे तिन्ही आधार ग्रंथ घेतले. एक पातंजल योग सूत्र आणि हठ योग प्रदीपिका आणि आचार्य मध्वाचार्यान बरेलेले तंत्रसार संग्रह. तंतु कडे अध्यायाचे अष्टांग योग ह्या विषय आधार घेऊन हज्जे हंत भितर जे चॅप्टर्स आणि शिक्षण की अध्ययन की ह्या पोरा हरिदास साहित्यांत अस्वे म्हण पळयले. हरिदास साहित्य पळयल्यार 750 चड हरिदास आसात. तांतू मुख्य जावन आशिल्ले कनक पुरंदर जगन्नाथदास महेपेतीराय आणि विजयदास आणि गोपालदास आणि स जना मात्र घेतले आणि हांवें बाउंड्री घालून घेतले. बाउंड्री घालून घेवन हे विशय तिनी ग्रंथ आणि हांगेले कृतींतू योगाचे कंपेरिजन तुलनात्मक परस्पर अस्वे म्हण पळयल्यार विपुल जावन आसा. तांतू भगवद्गीतेंत योग आसा, तांतू अष्टांग योग आसा आणि उपनिषदांत योग आसा, क्राइस्त मतांत योग आसा आणि बौद्ध पंथांत योग आसा, जैन मतांत वरे योगाचे पुरा आसा. जाल्यार आमगेले हरिदास साहित्यांत वरे अस्वे म्हण चिंतन केल्यार तांतू आसन आसा, प्राणायाम आसा, प्राण आसा, चक्र आसा, नाडी आसा, कुंडलिनी आसा, मुद्र आसा, ಪೂರ ಸ. ಈಗ ಸಣ್ಣ ಉದಾಹರಣೆ, ಕಣ್ಣಿನೊಳಗೆ ನೋಡೋ ಹರಿಯ ಒಳಗಣ್ಣಿನಿಂದಲೇ ನೋಡು ಜಗದ ಒಡೆಯನ ಆಧಾರ ಮೊದಲಾದ ಹೆಚ್ಚಕ್ರು ಪುರ ತಂತ ಸ. आणि ವಿಜಯದಾಸ್ म्हणता ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಗುರು ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ತಂತು 21,500 ಅಪ್ರತಿಮ ಹಂಸ ಮಂತ್ರ 21,600 ಬಾರಿ आम्ही श्वासोच्छ्वास घेतात. 17 2 ಆಯುತ म्हळ्यार ಆಯುತ म्हळ्यार 10,000 10 7 म्हळ्यार 70,000 म्हळ्यार 72,000 ನಾಡಿ ಆಸ. ನಾಡಿಗಳು ಅಸಲು ಪುರ ಆಸ. ನಂತರ ಮುದ್ರೇಶ್ ಬಗ್ಗೆ ಆಸ, ಕುಂಡಲಿನಿ ಬಗ್ಗೆ ಆಸ आणि विजयदासन पुरा आसा. आणि जगन्नाथदासन हरिकथामृत सार तंतु तो कितले चंद बरेत म्हळ्यार श्वास संधी, श्वासाचे सांगता आणि सृष्टी संधी आसा, ध्यान संधी आसा. हे पुरा आमी हरिदास साहित्य म्हळ्यार बरे देवाल स्तुती भजन आणि नीती पाठ मात्र म्हणलेकला रे अशी चिंतन करून घेनो हे कंपेरेटिव्ह स्टडी म्हणटा ते तुलनात्मक अध्ययन करून घेनो ते कन्क्लूजन दितना मेगल कन्क्लूजन ಮೂಲತಃ हांव योगाचे हिन्नेरेर आशिल्लो. कन्क्लूजन दितना हांव दिलेलें कशें म्हळ्यार कोणें जो हरिदास साहित्य योग दृश्टीर पळयल्यार हें संस्कृत भूयिश्ट म्हणटा रे, कश्ट आसता म्हणटात पळय, त्या पर केले मुस्चनार जायनाशे आसचे पुरो तें वजूचें नाका. हरिदास साहित्य पुरो म्हणटा ते. आनी हरिदास साहित्याचे हरिदासाले श्रेष्ठ ते कसं म्हळ्यार योग जाल्यार तो योग अध्ययन केलो, साधन केलो, तागेले एकल्याला मात्र आत्मकल्याण कोण घेतलें. जाल्यार हरिदास साहित्यान हरिदासान कसं केलें म्हळ्यार ताणें अनुभव घेतिले तें परमानंद की दैवानंद की तें पुरा मोगेदू कोठरू म्हणटा पळय तशी सरळ जेवण पंचामृत कोरून कश्ट जेवचेना म्हणून सपाद भक्ष करून घेवन पुरा जनां वांटला. तितलें साहित्य आसा आमगेलें काम आनी सरळ आसा तें तशें जेवण घेवन तें योग दर्शन आनी हरिदास साहित्य अध्ययन करचें म्हाका म्हगेलें हिन्नेले आनी म्हगेलें आनू अज्जो अम्मा आनी म्हगेलें घर वरें थंयची भजने घर म्हणून नांव. म्हगेलें अन्ना नांव भजने रंगा म्हणून नांव. तशी तें भजने हिन्नेले आसा, धार्मीक चिंतने आशिल्ले निमित्त हें पुरा हे सब्जेक्ट घेवन घेवन हंपी कन्नड विश्वविद्यालयांतू PhD न्हय PhD अण्ण डॉक्टरेट इन लिटरेचर. PhD का कोणें एक गायड जाय जाल्यार D.Lit म्हळ्यार डॉक्टरेट इन लिटरेचर कशें म्हळ्यार एक क्षेत्रांत प्रोफिशियन्सी आयिल्ल्यांक ताणें विशेष संदर्शन करून वयर तो करता ती वा एबल वे म्हणून घेवन तागेलें कॉन्ट्रिब्युशन घेता ती. तदनंतर 3 जनाले व्हॅल्युएशन करता ती. मागीर उपास एक मौखिक संदर्शन घेवन घेवन तें उपास ताका प्रश्न घालता ती. ताज्या आधारार त्या विश्वविद्यालय आमगेले गव्हर्नर भारद्वाज ताणें डॉक्टरेट इन लिटरेचर दिल्लें म्हण घेवन खुशेर सांगतास. मोपास एक धन्यवाद. आनी पळय मॉम तुमगेल्या योगा विशयांत निमकां जाल्यार तुमकां योगांतू इंट्रस्ट आयिल्लें केदाना
आणि तुमगेन सुरवेक गुर कोण मागीर तुमी खंय वचून बरें शिकून आयलींची म्हणून विशयी सांगेचे. भागला एक मूलभूत प्रश्न आहे हे आमगेले घरावणे म्हळ्यार घराची परंपरे तशी आसा. म्हगेलो आज्जो श्रीधर रंगनाथ पै कार्काळचे ते कार्काळान तो श्रीनिवास जाले रामाल सेवे केलेले आनी गो सेवे केलेले आज्जो तो ताणेची 80 वर्सां फुडें कार्काळान तो वेंकटरमण देवस्थानान तो 4 म्हयनो श्रीराम जय राम जय जय राम घेवन सांगून घेनो तेदन दुखून आत्ताय प्रतिनित्य भजने असते भक्ती गांव कार्काळ. नंतर काही गोवा गायक कसने अनारोग्यातल्या रे आज्जो खादी गांधीवादी थंय वचून घेनो वखद दिता आशिल्लो श्रीनिकेतन आशिल्लो थंय देखून आज्जो शिमोगा येवन सेटल जालो. नंतर आमगेले परंपरेचे सालिग्राम आसा तशें नित्य पूजा आसा नित्य भजन आसा नित्य देवाल कार्यक्रम आसा ते शिमोगान तो आमगेले GSB समाज मूल कारण आमगेले घर जालें तें थंय रामनवमी तो 9 दीस भजन करून घेनो नंतर समाजाचे ಒಟ್ಟು जाल्ले नंतर थंय आरंभ जालो. तेज परंपरे मुखार घेनो आनो रंगनाथ श्रीधर पै अन्नान वरें त्या परंपरे मुखार सून आयलें. म्हगेलें मूंज जालें म्हगेलें 13 वर्साक म्हगेलें मूंज जाली. मूंज जाल्ले वेळार अन्नान शिकून दिलेलें मूल पाठ कसो म्हळ्यार संध्यावंदनेन तो बसचें आसन आसा पळय पद्मासन घालका नावें सिद्धासन की नावें सुखासन की तें आसनाच मूल. नंतर संध्यावंदनेन तो प्राणायामे विनियोग म्हणून घेनो प्राणायाम करका नूतनांक दवरचें क्रमार करका प्राणायाम विनियोग. नंतर न्यास आसा नंतर आतां ध्यानम म्हणून घेनो गायत्री ध्यान करता ती तशी योगाची पूर्ण संकलित नावें कॅप्सूल म्हणटा पळय तेजे सूत्र रुपार आमगे संध्यावंदनेंत आसा. थंय हठयोग आसा ज्ञानयोग आसा मंत्र पाठ आसा आनी भक्ती योग आसा तशी पूर्ण समग्र जेवण घेनो योगाची आसा म्हणून अन्नान थंय शिकोवन दिलें प्राथमीक जेवण. नंतर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ RSS शाखेन तो ITCन शिकलो. थंय शिकतना ते शिवमोगाचे भामा श्रीकंठ म्हणून ताणें विशेषण शिकोवन दिलें. ताजे आसक्ती येवन घेनो OTC ऑफिसर ट्रेनिंग कॅम्प चेन्नईन हाडलें तो 1982 थंय हांव शिकतना ते ताणें आतां किर्तीशेश जाला अजीत कुमार म्हण ताणें योगाचे विशेष घेनो प्रोत्साह दिलें. नंतर आमगेले पुराजनल गुरू कोण म्हळ्यार BK सैंगार तागेले हांव विशेष तेच वर्ष 82 तो बेंगळुरान तो अध्ययन केलें. नंतर ते अध्ययन केले नंतर 1986-87 हांव शिवमोगांत BCom करता आशिल्लो. त्या वेळार NCC द्वारा ऑल इंडिया ट्रॅकिंग कॅम्प चंपलें डेहराडून मसूरी भारी इंट्रस्टिंग त्या पर कोण आयले नंतर थंय चमकलाली दिल्लीन थंय मद्रास होटलांत राबलीं ते कनॉट प्लेस म्हणत आसा थंय राबून घेनो आमी स्थळां भेटी एक दीस दिल्ली दर्शन जालें आनी हेर दीस आमी पुरा आग्रा नावें मथुरा ते कडेन वृंदावना तें पुरो पळोवंक म्हण घेनो टिकेट बूक केलां जाल्यार थंयच म्हगेलें खाण व्यत्यास जालें. थंयच पुरा सासवें तायलां तें खाल्ले निमित्त म्हाका पोट गडबड जालें. हांव खंय वचचें जायना तांणी पुरो हेर दीस चमकलें. हांव संजे नंतर उपवास सुरू केलें. उपवास सुरू केलें रात्री भितर पोट पुरा क्लीन जालें क्लियर जालें बरें हुंदो पित्त आशिल्लो. हेर दीस भितर परफेक्टली ऑलरायट जाल्यार हांव वचचें जायना तांणी पुरो चमकलीं ती हांवें पळयत थंय पुरो भोंवचें चमकलो. कनॉट प्लेसान तो 1986 कसन विशेष म्हळ्यार एक युवा वर्षा प्रयुक्त श्री नेताजी सुभाष नॅशनल मेमोरियल ट्रस्ट तांणी एक राष्ट्रीय योगासन स्पर्धा केलेलो. हांव योगासन खंयचे स्पर्धा दृश्टी अभ्यास केलेलो न्हय श्रद्धेन अभ्यास करून वचता आशिल्लो. आनी एक दीस खाली पोट खाली आनी एक म्हयनो देखून ट्रॅकिंग करून आंग पुरो पुड्डी जाला. एक अर्द घंटो चिकी अभ्यास केलो आनी थंय ओपन कॉम्पिटिशन म्हगेलें NCC IDA केलें जॉयन जालो. ओपन कॉम्पिटिशन जाल्लो आय स्टूड फर्स्ट प्लेस. योग तो तें अध्ययन केले नंतर अभ्यास जाले नंतर थंय देखून म्हगेलें टर्निंग पॉयंट. एक्चुअली हांव BCom करून CA करता म्हण मन आशिल्लें जाल्यार गांवां आयिल्ले कुडले 15 दीस भितर म्हाका लेटर आयलां. लेटर काय म्हळ्यार मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेर्स तांणी कसं केलें म्हळ्यार म्हाका सिलेक्ट करून लंडनांत जावचें विश्व योग संमेलनांनी स्पर्धेक भारत एकैक प्रतिनिधी जावन आयके कोण पडला.
एक मेन भितर पासपोर्ट जाल्ले विसा जाल्ले ते पुन्हा पटपट तेदना राजीव गांधी आशिल्लो ताणें म्हाका पाटी पेटोवन दिलें हें पुरो योग म्हणटा थंय वचून आयले नंतर थंय विश्व संमेलनांतू भारत प्रातिनिध्य केल्लें नंतर थंय एक विशेष जाल्लेले घटना हांव सांगू भारी इश्ट आसा तें कशें म्हळ्यार थंय तांणी स्पेस सायंटिस्ट तांणी 8 जाणांक सिलेक्ट केले कोण थंयचे स्पेस लॅबोरेटरी आपण व्हरून थंय बसकर आयले पद्मासन बसकर न्हू एक मॅथमॅटिक्स प्रॉब्लम दिले मॅथमॅटिक्स कॅल्क्युलेट करतना म्हाका भारी इंट्रस्ट हें विश्व वेदिके म्हणटा पळय वर्ल्ड स्टेज तें कसून जाता तें विश्वाद्यंत तें प्रचार जाता हांव विशेश भारताच्यो मॅथमॅटिक्साक भारतीयर कोडगे अनर्घ्य आर्यभटकी पुरा आनी शून्य दिलेलो कोण म्हण आर्यभटान न्हय तें आमगेले परंपरेंतू आसा वैदीक जावन आसा भारी प्राचीन जावन आसा आर्यभटान कितले हजार वर्स फुडें अशें पुरो ताज्या बी फुडें महाभारतांतू 100 जेना कौरवा थंय 100 आशिल्लीं तशी इतली अक्षोहिणी सैन्य आनी पूर्णमद पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते म्हणून शून्य संतती तशी शून्य सांगिल्लें आनी मॅथमॅटिक्साक कॉन्ट्रिब्युशन केलां आनी भारतीय विज्ञान कितलें लायक आसा म्हळ्यार ऑटोमीक एनर्जी केलेलो कोण म्हळ्यार कणाद महर्षी एविएशन टेक्नॉलॉजी विमानशास्त्र कोण म्हळ्यार भारद्वाज महर्षी आनी केमिस्ट्री कोण म्हळ्यार नागार्जुन अगस्त्य कोण म्हळ्यार विद्युत शक्ती पाणिनी कोण शास्त्र खंयचें व्याकरणशास्त्र नृत्यशास्त्र शिल्पशास्त्र प्लास्टीक सर्जरी सुश्रुतू अशी आमी रोमांचक जावं तितले वैभव जावन आशिल्लें विद्याचें केंद्रस्थान विश्वगुरू कोण म्हळ्यार भारत जावन आशिल्लें थंय तें संदर्भारी वेदिकेरी तें एक्सपेरिमेंट करतना हांव खंडीत जावन गेलो मॅथमॅटिक्स भारी छंद करता म्हूण गेलो कॅल्क्युलेशन करूंक सुरू केलें हांगा पुरो पॉलिग्राफ आनी हार्ट बीट रेस्पिरेशन मजल टोन हें पुरा कॅल्क्युलेट जाता आशिल्लें तें पुरो बीट वेव स्टार्ट जालें म्हाका गोतना तें जाणा बीट वेव्स म्हळ्यार मन भारी स्पीड आसा म्हगेलें हार्ट बीट चड जाला म्हगेलें बॉडी हीट चड जाला हें पुरा तें रेकॉर्ड जाता आसा नंतर म्हगेलें क्षेत्र योग करी म्हणलो योगाचें कशें करचें म्हळ्यार एक प्राणायाम आनी एक प्रणवोपासन हें ओंकार चांट करी ध्यान करी म्हळें तें 21 निमिशाचे 21 निमिशाचे ते एक्सपेरिमेंटांतू 15 निमिश 37 सेकंड्स 100% ऑल्फा एंड थीटा वेव्हन दाखल जाला तें कसन विशेष म्हळ्यार मन प्रसन्न जावन आसा आनी एकाग्र जावन आसा आराम असो म्हणून न्हू ताजे अर्थ तो तें विशेश आतां आमी एक नेटांत वचूंक गेलो दी ब्रिटीश मेडिकल जर्नल तांतू चमकल्यार 1982 हासान फोटो हें पुरा तूं फोटो पळयता कितले प्रायज तें म्हाका 22 21 फर्स्ट टायम फटाफट चमकलो तदनंतर एक सर एमर्सन इंटरनॅशनल अवॉर्ड घेवन भारताक आयलो तदनंतर हांव 7 पंत वचून आयलो म्हाका बेंगळूर बशी चड फेमिलियर लंडन तशें वचून आयलो तें एक म्हाका हेम्मेचें एक संगती तदनंतर आयले नंतर चिंतन केलें CA न्हय योगांतू मुखार वचका म्हण न्हू लोनावला कैवल्य धाम म्हळ्यार 100 वर्स फुडें आमगेले भारतांतू 5 श्रेष्ठ योग केंद्र आशिल्लें लाहोरांत शिवानंद आनी बिहारांत मुंगेर म्हण एक थंय डॉक्टर स्वामी शिवानंद ते कोण सत्यात्मानंद सरस्वती आनी ऋषिकेशांतू डॉक्टर शिवानंद आनी कैवल्य धामाचे स्वामी कुवल्यानंद पंचाचकंज म्हळ्यार मैसूरचे कृष्णमाचार्य हे 5 श्रेष्ठ जावन आशिल्लें योग केंद्र आशिल्लें थंय लोनावलाचे विशेश कशें म्हळ्यार योग वैज्ञानीक जावन लॅबोरेटरी हाडलेले कोण म्हळ्यार स्वामी कुवल्यानंद तो हिमालयन मास्टर माधवदास तागेले शिकून नंतर योग लॅबोरेटरी हाडली ताणें एक हठयोग प्रदीपिकांतू हांव तुमचे अकस्मात मयुरासन केल्यार इतले वर्स साधन केल्यार हें लाभ आसा म्हणून सांगता तशें त्या वैज्ञानीक जावन पुरो करता हें केलें ताणें केलें अशें केलें कोण एक्सपेरिमेंट कोण आत्तां प्रपंचाद्यंत वेंगुर्ला युनिवर्सिटींत वेंगुर्ला स्पेस हांगा पुरा जनाय योग वैज्ञानीक जावन स्वीकार करचे कारण ಮೂಲಭೂತ जावन स्वामी कुवल्यानंद थंय 1 वर्स अध्ययन कोण गेलो नंतर धर्मस्थळ अंतू योग निर्देशक जावन 18 वर्स सेव केलें हें म्हगेलें योग साधने ते 18 वर्स नंतर मैसूर येवन आतां पावला तुमगेले
आता तुम्ही विंगड विषया खातीर विदेशाच्या मुखेल्यांची तुमकां बेंगलोरा पशी विदेशा लागली आशिल्ले म्हणून म्हणलें लंडन. तुम्ही विदेशा वचून ते योग शिकयले आसत मस्त जनांक तदनंतर तुमगेलो अनुभव कशे आशिल्लो? ಭಾರಿ ಲಾಯ್ಕ ಅತ್ತಂದ್ಪಳೆ ಯೋಗಕ್ಕೆ ಈಗ ಯೋಗ ಬಂದಿದೆ ಮಣ್ಣು ಸಂಗ್ತಾತಿ ವಿಶೇಷ ಕಾರಣ ಮಾಡಿ ಮೋದಿಲೇ 2014 ಅಂತೂ ವಿಶ್ವಸಂಸ್ಥೆಯೇ ಸಾಮಾನ್ಯ ಸಭೆ ಅಂತೂ ಯೋಗ ಪ್ರತಿಯಕಲಂಗ ಶಾಂತಿಗೆ ಸಾಮರಸ್ಯಕ್ಕೆ ಆರೋಗ್ಯದಿತ್ತಲೇಕ ಭಾರತೀಯ ವಿದ್ಯೆ te ಅಂತ ವಿಶ್ವ ಮಾನ್ಯತೆ ಹಡಕ ಅಂತಕ್ಕೆ ಅಂತಾರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಯೋಗ ದಿನ ಆಚರಣೆ ಕೊರಕ ಜೂನ್ 21 ವಿಶೇಷ ಸೂರ್ಯ ದೀರ್ಘಶಾವನಾಶ್ಯ ದಿವಸ त्या दिवस कोरकामणीनं विनंती केलेल्या प्रकार विश्वसंस्थेचे 179 जन भागी जावका आशिल्ले त्या सभेंतू 177 जणांनी युनानिमस जाणून अप्रूव्ह केले. त्या 2 जण कसं करणे त्याने ॲब्सेंट झाले तिथले तशान कोण आता पुढले 9 वर्ष कोण विश्वाद्यंत कोट्यांतर जन भारताचे आमगेले ओम की ವೇದಮಂತ್ರ ಸಂಗಜತ್ವಂ ಸಂವದಧ್ವಂ म्हणटा की ವೇದ ಮಂತ್ರ म्हणगेनो ಭಾರತಕ್ಕೆ ಯೋಗ ಮಾತೆ ಕೇಳೆ ಜಲರಿ ಹಜ್ಜೆಯ ಪೂಡ್ವರೆ ಭಾರತೀಯ ವಿದ್ಯೆ ಅಂತ ಸಂಗೀತಶ್ಯ ಪೂರೋ ಡ್ಯಾನ್ಸಶ್ಯ ಪೂರೋ ಸಂಸ್ಕೃತಶ್ಯ ಪೂರೋ ವಿವಿಧ ವಿದ್ಯೆ ಪೂರ ಪ್ರಪಂಚದಾದ್ಯಂತ पावला जल्यारी अति चड जनांक पावयल कशें म्हणल्यार योगा मूलक. तशें योग भारी श्रद्धेन घेता आसत स्विकार करता आसत तांकां कळ्ळां तांगेलें जंजड नामे ಯಾಂತ್ರಿಕ जीवनांतू मन प्रशमन करच्याक हेची वसिष्ठ महर्षी म्हणटा योग कसं नाही म्हळ्यार मन प्रशमनोपाय योग इत्यभिधीयते म्हणटा मन प्रशमन करचे सरळ उपाय कसं म्हळ्यार योग म्हणटा. तशींची पतंजली महर्षी म्हणटा योग चित्तवृत्ती निरोध मनाचे गोंदोलो कश्मल कल्मश निष्कल्मश जावन आसच्याक आणि प्रमाण विपर्यय विकल्प निद्रा स्मृती ह्या पुरा निरोध करून नितळणो आरामशेक योग सहाय करता म्हणटा. तसले त्यांनी वैज्ञानिक जावन स्वीकार करून प्रपंचाद्यंत योग करता आसत. त्यांनी चेडवांक त्यांनी शिकयत आसत. नंतर कॉर्पोरेट वर्ग करता आसत, गृहिणी करता आसत, प्रत्येक क्षेत्राक स्पोर्ट्स त्यांनी अभ्यास करता आसत. तांगेले क्षमता दैहिक नमनीयते म्हणतात फ्लेक्सिबिलिटी त्या पावच्याक मन समाधान रश्याक आणि एकाग्र येवच्याक प्रत्येकाक योग सहाय करता. विज्ञानिक योग सहाय करता. ऑफिस कोण एक्झिक्युटिव्ह टेन्शन म्हणटा रे ताका योग सहाय करता. तशें न्हू प्रपंचदाद्यंत योग विज्ञान जावन की शास्त्र जावन की आर्ट जावन की तें स्वीकार करता आसत. हांव ऑलरेडी पारदेश गोला लंडनांतंतू गल्ली म्हणकेचे योग केंद्र आसा. तांणी पुरा जन भारतात येतात विशेषण मैसूरा येतात. तशें मैसूरात एक योग राजधानी जाला. थंय येतात शिकतात थंय वचून शिकयतात. मागीर प्रति वर्ष येवन घेवन वापस एडवान्स रिफ्रेश जावन घेवन हें करून घेवन वापस वता आसत. थंय शिकता आसत. थंय अयंगार योगा इन्स्टिट्यूट म्हणटात. मागीर बिहार स्कूल ऑफ योगा म्हणटात. तशें विवेकानंद योगा केंद्र खंय अयंगार योगा इन्स्टिट्यूट खंय तशीं हजार गटले नांवारी चंदोल शिकता आसत. थंय चमकलो चैनावर चमकलो चैनांतू तांणी ಮೂಲತಃ बेसीक शिकता आसत. आमगेले योग म्हणल्यार बरें आमकां आसन मात्र दोळ्यार येता. योग म्हणल्यार बरें आमगेले नांग दवरून प्राणायाम करचे मात्र कळटा. योग म्हणल्यार बरें ध्यान म्हणून मात्र कळटा. तशें न्हय तें. योग म्हणल्यार तें एक हठ योगांतू. मग भारतीय बरें आतां पाश्चात्य हें करता अनुकरण करता ते तांकां प्रोनाउन्सिएशन उच्चार समयान अशी हठ योगाक तांणी हठ योगा म्हणटात. अर्थू विंगड हठ म्हळ्यार कोल्लो दिश मारी म्हणटा. हठ म्हळ्यार ह म्हळ्यार सूर्य ठ म्हळ्यार चंद्र ह म्हळ्यार पुरुष ठ म्हळ्यार प्रकृती ह म्हळ्यार परमात्मा ठ म्हळ्यार आत्म ह म्हळ्यार ईश्वर ठ म्हळ्यार पार्वती तेज अर्धनारीश्वर हठ योग ह म्हळ्यार सूर्य ठ म्हळ्यार पिंगळ तज्जे योग. तें आसन की प्राणायाम की बंध की मुद्र की हें पुरा हठ योग साधने. आम सामान्य जावन कशें करता म्हळ्यार योग म्हळ्यार आसन मात्र म्हणलें न्हय. तें एक विभाग. तशेंची भक्ती योग आसा ज्ञानयोग आसा कर्मयोग आसा. हांव चैनाचें म्हणटा आशिल्लो. चैनांत कशें करतात म्हळ्यार तांणी मूलतः योगाचें मूल खंय आसा पातंजल योग सूत्र
हठयोग प्रदीपिका अशी 32 हठयोग ग्रंथ आसा तांणी अध्ययन करता असे म्हाका थंय इन्वायट केलेलो कशें जालें म्हळ्यार पातंजलो योगसूत्र पाठ करूंक जर्मनी चमकलो जर्मनींत वरें तेजी पुरो योगा मास्टर थंय योगाचें हें सत्व शिकता आसा ती थंयचे चर्चांत वचून घेवन योग पाठ केलो खंयचे केलो थंय केलेलो पाठ कसो म्हळ्यार प्रणव म्हळ्यार ओमकार तस्य वाचक प्रणवः ते भगवंताक वाचन करचें प्रातिनिध्य करचें शब्द कोणचे म्हळ्यार योग प्रणव ते प्रणवा ಬಗ್ಗೆ आमगेले उपनिषद योगांत विपुल जावन आसा त्या परत तांणी अध्ययन करता आसा ती थंय जालें आनी अमेरिकांत चमकलो मागीर स्वित्झर्लंड कतार ते मुस्लीम देश म्हणटा ते जाल्यार तांगेल कसाने मडिवंतिके ना हांगा देखून मुखेल्यांची गोंदळ करता शिवाय तांगेल कसं ना तांणी पुरो श्रद्धेन शिकता आसा ती तशें आतां पळय ही कट्टर त्या पंथवादी तांणी वरें तें आमगेलें विष्णू देवस्थान बांदयता तशें परत तांणी पुरा चंदकून स्विकार करता थंय जालें श्रीलंका चमकाला सिंगापूरा चमकाला तशी त्या अनुभवाची एक वैविध्यमय करता सर्व कडेन आतां योगाक एक योग आयला आनी स्विकार करता आसा ती म्हणजे न्हू भारी खुशेन सांगता आसा तितले बरे अनुभव जाला अनुभव आनी तुमगेले म्हणाल तुमी ते योगीक वॉक पयसूत्र आसा आनी कसं गणेश नमन आनी खंयचे ते तुमी या केलें कितें सोदून काडलें एक पंत स्वामी चिन्मयानंदाक एकलो विचारवादी प्रश्न घालता ನೋಡಿ इस्लाम मतಕ್ಕೆ ಒಬ್ಬ ಪ್ರವಾದಿ ಆಸ ತಕ್ಕೆ ಗ್ರಂಥ ಆಸ ಕುರಾನ್ म्हणटात तशींची क्राइस्त पंथाक जीसस क्राइस्त आसा ताका बायबल म्हणटात तशी एक मतपंथाक हे एक आसा तशींची हिंदू धर्माक तुमगेलो मूल कोण तुगेले आधार कोण म्हणटना चिन्मयानंद आलोचन करता भारी लायक प्रश्न हे सांगले वैवे तुमकां कोणें मूल पुरुष ना आन ना म्हणटात तेंचो आलोचन सांगता हांव जेव तुका आमगेलो हिंदू धर्माचे ग्रंथ जेव सांगता म्हण जाल्यार तुका एक न्हय तुका हांव लायब्ररी आपोवन व्हरता म्हणटा आमगेले वेद आसा उपनिषद आसा पुराण आसा गीत आसा हें पुरो तुमकां दाखोवपाक जाता मात तिगून तुका म्हणलो आनी एक विज्ञानाक आमगेले जीवन स्रोत आसा पळय आधाराक कोणें स्थापक ना हे जीवन पद्दती हे सनातन जावन आशिल्लें तशें ताका कोणेंय ना ती ताका पुरो एकल्यान एक कॉन्ट्रिब्युशन करता गेलीं ती एक फिजिक्स म्हणटा ती ना मॅथमॅटिक्स म्हणटा ती ताजी स्थापक कोण ना हजार जणांनी तांगेल कॉन्ट्रिब्युशन करून एक वेवस्थीत जालां तें तशींची योग म्हणचें एक विज्ञान तशींची ताका कोण कोणाले अनुभव आधारार कॉन्ट्रिब्यूट करता वचत हांव दास साहित्य योग दर्शन अध्ययन करता आसतना म्हगेले अनुभव आसा हें चिंतन करता आयलो सामान्य जावन योग शिबीर केले कुडलें एक 100 जण आयल्यार शिबिरा जाल्लें म्हणले कुडलें हेर दुसरीची मेघनोटूची एक लायक एक पार्सेल ना तूं लायक शिकोवन दिला म्हणजे न्हू अर्द जन तें हांव शिकयलें पुरो तांतू पुरो मेघल म्हाका पेटे जाल्यार ती कंटिन्यू करचें पर्संटेज भारी उणें तेदन आलोचन केलें प्रत्येकल्यानी चमकूक तातीची ते चमकूचपणांतूची वॉकिंग करतनाची योग चाल संचलन करतनाची कसल्याक योग तंत्र अळवडसुचें म्हणून चिंतन करून घेवन ताका आधार खंयचे म्हळ्यार आयुर्वेद आधार नाशें ना हें आयुर्वेदांत तो चरक आनी सुश्रुत म्हणटा चरैवेती आनी चंक्रमण शब्द उपयोगसिता संक्रमण म्हळ्यार बरी पायान तळणारी चमका येता करचे निमित्त मधुमेह नियंत्रण येता ब्युटिफूल नंतर उपनिषद आसा तांतो मांडुक्य कारिका म्हण एक आसा तांतू सांगता लये संबोधये चित्तं विक्षिप्तं शमयेत् पुनः सकषायं विजानीयात् समप्राप्तं न चालयेत् हाजे म्हणत म्हळ्यार आमी खंयचेय व्याधीक मूल कारण कसं म्हळ्यार इमोशनल इम्बॅलन्स मनाचे गोंदल जावन भावनात्मक अडेतडे जाल्ल्यार ते मन ವ್ಯತ್ಯಾಸ ಏನೋ ಉದ್ವೇಗಕ್ಕೆ ಒತ್ತಡಕ್ಕೆ ಆಂಗ್ಸಿಟಿಗೆ ಡಿಪ್ರೆಷನ್ಗೆ ಚಿಂತೆಗೆ ಕ್ರೋಧಕ್ಕೆ ಪೂರ ಜಾವನೋ ಎನರ್ಜಿ ವ್ಯತ್ಯಾಸ ಅದ ಉದಾಹರಣೆ ಕೆಲವೊಂದು ಕೋಪ ಇಲ್ಲ ಕಸ್ಕಸ್ ನೀರು ते एनर्जी इम्बॅलन्स
कसं सांगताना सांगणे तशी कंटिन्युअस स्ट्रेस विल लीड ए डिसीजके 20 कंटिन्युअस हें इम्बॅलन्स जाल्यार तें शरिराचे खंयचे वीक पॉयंट खंयचे गांठकी अर्थरायटिकी एसिडिटीकी गॅस्ट्रिकी डायबिटीकी हार्टकी बीपीकी आनी मायग्रेन की बॅक पेन की हें पुरो जाता. हें सतत लक्षण सांगलें. हाका मूल आसचें खंयचें मन भावने. ते भावने संस्कार करता. लये संबोधये चित्तम तें ताजे निमित्त विंगड विंगड येता. तेन्ना धैर्य सांगता. आचार्य शंकराचार्य भारी चंद कोण ताजी विवरण दितात. तुमी ताका कशें मात येवन कोरका म्हणना कसो कोरका रिवर्स करा ती सुरवेक शारिरीक जावन आशिल्लें हें अडेतडे आसा पळय एनर्जी ब्लॉक्स म्हणटा पळय ते अनशटर करा ती. नंतर प्राण फ्लो लाय करा ती. नंतर मन नितळसी ती उलटा येती म्हणून ताजे आधारू. नंतर हठयोग प्रदीपिका म्हणून योग ग्रंथ आसा. एक आयुर्वेद जाल्लें आधार दोनीचे उपनिषद जाल्ले हज जाल्ले. नंतर हठयोगांतू 8 नमुने प्राणायाम आसा. सूर्यभेदन उज्जायी शीतली सित्कारी तथा भस्त्रिका भ्रामरी मूर्छा प्लावनी इति 8 कुंभका. प्राणायामाक कुंभक म्हणना सांगतात. हातूंत एक प्राणायाम आसा ताका म्हणल्यार उज्जायी विजय म्हण अर्थ. हें बशील तावळी राबील तावळी चमकत न्हय हें प्राणायाम करायचं. दॅट्स अ ब्युटी. हें आमी चमकत आसतना मुद्र करून आनी रिदमीक स्टेप घालताची मनांत एक मंत्र सांगल्यार प्रति स्टेप योग स्टेप. तें चिंतन करतना म्हाका तें अध्ययन करता वेळार मुणकुरांत राबिल्लो 2 वर्सां त्या वेळार भितर देखून आयिल्लें तें सूत्र तें 8 सूत्र आयलां. तें तांत एक सूत्र सांगता चैतन्य नामकर समहेज्जे कन्नड सूत्र हें सरळ आसा. तुमी बरयलें पळय पळय तें 8 सूत्र आसा. ह्या सुत्राक पै सूत्र म्हणचे अशी 8 सूत्र आसा. सर म्हळ्यार रिदमीक जावन चैतन्य मुद्रा हे एक मुद्रा आसा. हाता भितर एनर्जी फील करताची रिदमीक जावन 4 स्टेप घालताची आनी मनांत आमी सांगचें एक मंत्र करतच आमी स्टेप घालता गेल्यार प्रति स्टेप योग स्टेप जाता. हाजे निमित्त 8 स्टेप आसा. स्टार्ट विथ श्री ओम ताका एक मुद्रा जलमुद्रा दोनीचे ब्रीथ इन ब्रीथ आउट श्वास श्वास निश्वास पूरक रेचक दोन्ही स्टेप हाका पृथ्वी मुद्रा आनी श्री ओम ह्या मंत्र मना घालता करता वचचें. कितले निमिष करता 7 निमिष पुरो. नंतर तिन्नीच येता ब्रीथ इन ब्रीथ आउट अशी रिदम करता वता. एक मुद्रा आसा एक मंत्र आसा एक स्टेप आसा. स्टार्टिंग चिकीची गोंदोल जावचे पुरो अभ्यास करता नंतर प्रति स्टेप वर योगमय जाता. योगाचे लाभ आमी घेवं येता. आतां 8 स्टेप करतना आमी कडेर कळटा आमी ध्यानांत कसो खंयचे आराम खंयचे आलोचनांतले स्टेट आसा पळय हें आमी चमकता बरें पावूं येता. हें आतां कोणाक विशेश डायबिटीक आशिल्ल्यांक विशेश आर्थरायटीक आशिल्ल्यांक हे योगीक वाक मस्त लाभ दिता. अशी योग नडिಗೆಯ ಪೈಸೂತ್. ಗಣೇಶ ನಮನ ಗಣೇಶ ನಮನ ದಟ್ಸ್ ಪೇಶ ಟ್ಯಾಕ್ ಸಂಬಳರಿ ಆಮೇಲೆ ಪ್ರತಿ ತಂತಿಗೆ ಇನ್ಕ್ಲೂಡ್ ಕಲ ಪ್ರತಿ ಗಂಟೆ ಅಂತೂ ಕಸಕಸನೆ ಎನರ್ಜಿ ಬ್ಲಾಕ್ ಅಸ ಥಂಡಿ ಕಸಂ ಕೊರೆಯತ ಮಾಡಿರಿ ಇಡೀ ಶರೀರ ಸಂಪೂರ್ಣ ಜಾವನೆ ಸ್ಟ್ರೆಚ್ करताची ಟೋ ಮಳೆ ಪಯ್ಯ ಬಟ್ಟಾರಿ ಹಿಮ್ಮಡಿ ವೈರ್ ಕೊನು ಏನು ಓಂ ಗಂಗಣಪತಯೇ ನಮಃ ಫುಲ್ಲಿ स्ट्रेच करून 21 ಬಂದ 21 ಬಂತ मुखारी मागशे येता हे मंत्र सांगता करताची कडेन होगोर खंयचे अर्जंट नाशी हात आराम से रिलॅक्स करून घेनो तो घेवन घेनो नंतर आमी प्राण संतुलन करता. तेदना प्रति नर प्रति गांठी थंय एनर्जी ब्लॉक पुरा अनशटर जाता आनी वी कूड एक्सपिरियन्स आराम. हें मस्त जनांक लाभ जाता. विशेश जावन कोण डिप्रेशन आसा ती कोणाक आर्थरायटीक आसा तांकां मस्त वरदान कसं म्हळ्यार गणेश नमन नडिगे संगीत हें गणेश नमन नडिगे आनी कसं म्हळ्यार आनी प्राण चैतन्य आनीक संहिता योग संहिता ध्यान म्हणजे सम्यक हिता आमगेले श्वासा वयरी आमगेले योग केदून सुरू जाता म्हळ्यार अम्माले गर्भा भितर आसतनाची गर्भपिंड आसना आसता ती
अम्माला गर्भ हदकून बाहेर येईल कुडले सुरवे श्वास घेतात पळे त्या श्वास हदकून कोणे उसर बिट्टा कडे श्वास थंय आम्ही एक जप करता ती त्या जपूची हंस सोहम सोहम अहमेव सह एव अहम. श्वास घेताना श्री, बाहेर सोडताना ओम. सो हम हम सह एव अहम अहमेव सह तेंचे हंस. हे अनुसंधान करचे ध्यान क्रियेची संहिता. हे करचे निमित्त प्रत्येक आमगेलं मन नितळणं कसनी आलोचना नातील स्टेट आम्ही पावेत. तक्क संहिता ध्यान म्हणतात. हे चिंतन झालंय, गणेश नमन झालंय, योगिक वाक, हे पुरा सरळ सरळ. आणि तुमगेलं हिमदंड ध्यान. हिमदंड ध्यान म्हळ्यार हा 5 वर्ष पुढे शिवमೊಗ್ಗचे संस्कृत विद्यार्थी छात्रांगेनो हिमालयाचे म्हणून एक तांगे तांगेला अभिरुची असेल कडेन थंय ते वतात ना. तशींचे आमगेलं अभिरुची कसं नाही, कोण कोण योगी आसा ती कोण कोण सोदूनचे. हांव तुमगेले कुलो दकून चंद्रकेणी थंय 12,000 फूट वयर चंपल ती वतना म्हाका एक योगीलो संपर्क मेळ्ळो. तो आनी भारी सरळ केलें कसं म्हळ्यार एक दंडा सहाय जावन ताका हांव नांव दिलेलें हिमदंडा म्हणून. ताका हरिध्यान म्हणटा ती. हरिध्यान म्हळ्यार हिमालयन अमितानंद ऋषी ध्यान म्हणजे ते हरिध्यानाचे अब्रिवेशन. हरिध्यान म्हणटा ते दंडा सहाय्यारी आमगेले एनर्जी आसा. एनर्जी कशी चलता, आमी श्वासा ಮೂಲಕ आमी घेवचें ऑक्सिजन एनर्जी प्राण घेता ती वय नवे. हाका सूर्य हाका चंद्र इडा पिंगळ म्हणटात. स्पायनल कार्डा भितर आसचे सुषुम्ना नाडी म्हणटात. ते सुषुम्ना नाडी इडा पिंगळ सुषुम्ना त्या वच्चे अशी सर्पेंट दिवडा म्हणके शेष होता. त्या तिन्नी नाडी खंय खंय स्पायनल कार्डा मदें तो एनर्जी ಬೆಳೆತು ಬೆಳೆ ತಕ್ಕ ಮಣಚೆ ಚಕ್ರ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಚಕ್ರ ಎನರ್ಜಿ ಸೆಂಟರ್ಸ್. ತಶಿ ಮೂಲಾಧಾರ, ಸ್ವಾಧಿಷ್ಠಾನ, ಮಣಿಪುರ, ಅನಾಹತ, विशुद्धी, आज्ञानी, सहस्रार म्हणतात. त्या चक्रावटो त्या चक्रांतू एनर्जी ब्लॉक असता. एक घरकडे एक रूमांत एक स्विच बोर्ड असता. तशींची स्विच बोर्ड खंयचे एक करंट समना म्हणपडे सूर्यकांपळाचे स्विच घाला की ना रिपेर जाल की म्हणून एक स्विचाक लायटा, एक स्विचाक फॅन, एक स्विचाक अनेक आसा. तशींची आमगेले एनर्जी सेंटर्स मूलाधाराक 4 पेटल्स आसा. ते आमी क्लियर जावन घेवनाका. एनर्जी फ्लो समजोवका. तशें जाल्यार मस्त काम आसा. स्वाधिष्ठानाक तशींची प्रत्येक पेटल्स आसा. 8 आसा, 10 आसा, 12 आसा, 16 आसा. हांगा विशुद्धी चक्र 16 आसा. नंतर आज्ञा चक्र आनी सहस्रार मध्ये हक्क सहस्रार 1000 गटले पेटल्स आसा. ते एनर्जी हें क्लीन जावका. नेक्स्ट एनर्जायज जावका आनी ते चक्र बॅलन्स जावच्याक सरळ टेक्नीक म्हळ्यार हिमदंड ध्यान. ताणें शिकयलें नंतर कळ्ळें प्रत्येकल्यान हें शिकाय भारी सरळ आसा. अध्यात्म भारी कश्ट योगीक मात्र म्हणणें तें दंडा सहाय्यारी आमगेलें चक्र उद्दीपन करचें, चक्र बॅलन्स करचें, चक्र चॅनलायज करचें टेक्निकाची हरिध्यान नामे हिमदंड ध्यान. मागीर तुमी दसरा वेळार योगा दसरा म्हणून सुरू केलें. तुमगेले ते कल्पने आशिल्ले चिंतन आनी हय चिंतन आनी तेन्ना कमिटीन तुमी सदस्य जावन मेळ्ळींची तेन्ना कसं कसं सकाळ करेन. व्हेरी गुड. हांव धर्मस्थान 18 वर्स योगा डायरेक्टर जावन आशिल्लो. त्या वेळार मस्त कार्यक्रम जाला. हळ्ळी हळ्ळी तेन्ना अविभाजीत दक्षिण कन्नड आशिल्लें. त्या स्कूलान तो आनी पब्लीक संपरा योग केले. योगोत्सव, शैक्षणिक योग संमेलन, योग संगम, योग संमेलन, दास साहित्य संमेलन हें पूर जालें. नंतर हांव अध्ययन करच्याक 2 महिना ते मैसूर येवचे फुडें 2 महिना आमगेले PhD खातीर डॉक्टरेट डिलीट खातीर अध्ययन करचें आयलां. थंय ओरिएंटल लायब्ररी आसा. थंय सोर्स रिसोर्सफूल पर्सन मस्तीन आसा. थंय अध्ययन करचें आयले वेळार म्हाका ते दसरा वेळार वरें आयले. थंय पळयलें ते योगाचें ना, योग राध्यानी वेळा विंगड. नंतर 2006 हांव धर्मस्थळा देखून चड अध्ययन करचे खातीर योग विश्वकोश रचन करचे खातीर थंय मैसूर येवन सेटल जालो. त्या वेळार थंय ते म्हगेलें योग नडिगे आसा पळय, योग नडिगे हें केलें, सेव केलें. एक एरियांत वचून पुरो योग केंद्राक वट्ट केलें. ह्या 3 दीस योग दसरा पूर्व जावंक न्हू हांव योग नडिगे शिकयता म्हणून 1000 गटले जन आयलीं. ती तशी 2 वर्स शिकयलेले.
त्या शिकलेलं कशी म्हणणार एक प्रवासी दसरा उपसमितीचे अंडर हें केलें 3 वर्स करून आमगेले एक BJPचे एक सरकार आयलें तांकां व्हर ताजें म्हत्व गोत आसा आनी BJPचो एकलो आरोग्य मंत्री मैसूरांत आशिल्लो रामदास आनी शोभा केरंदला हाजे इन्चार्ज मिनिस्टर आशिल्ली तांकां सांगून घे न्हू इमिडिएटली दसरा तो योग दसरा समिती जाल्लो सुरवेक उपाध्यक्ष जावन आशिल्लो मागीर कार्याध्यक्ष जावन गेलो नंतर ताका लायक एक फावंडेशन घालून दिलें आतां दसरा तो परत मस्त जनांक प्रायोगिक जावन गेलो पावचीत आसले एक योजना म्हळ्यार योग दसरा आनी आमी जैला गेलीं ती पोलिसांच्याक शिकयलें अनाथालयाक शंकलीं ती मावथांक शिकयलें तांकां कशें शिकवत तुमी तांगेलें अगत्य आशिल्लें पोलिसांच्याले 2 एक कंपल्सरी एक अटेन्शन दोनीचे टेन्शन ते तुमकां सहज जावन आसता तांकां कसं जावका त्या योगा टॅक्नीक तांकां प्राणायाम जाय रिलॅक्सेशन जाय तांणी अकस्मात आमी सर्कलांत आमी एक 2 निमिश मात्र ते ड्रायव्ह करतना जाल्यार सर्कलांत तांणी आसता पळय कोण पोलिसांचे तांणी तांगेली ड्युटी जेव ते धुवर खातस तांणी कसं करता प्राणायाम करयता कसं न्याय करयता नावे तांकां मस्त जनांक फाटी दुखी आसा मस्त जनांक पांया दुखी आसा त्या पुरा ब्लड डावनवर्ड जाता वयरचे नाशिक तांणी संजी कसं करयता तांकां ते ललचाश दिता ते आनी जैला वचून तांकां शिकयलें इनमेट्स तांणी पुरा जन अपराधी न्हय पुरा जन खैदी न्हय बरें तें काम करतले वय काम करतले न्हय तांणी पुरो जनांक कोणें सस्पेक्ट करता ती वन धरता अपादिता जावन आसता ती तांकां पुरो त्या वेळार तांगेलें टेन्शन पळोवगा तें तांणी कशें करयता म्हण तें केलें आनी विकलचेतनांक करयता तशें एक हठयोग सांगता योग कोण करयता म्हळ्यार युवा वृद्धोतिवृद्धो वा व्याधितो दुर्बलोऽपि वा अभ्यास सिद्धमाप्नोति सर्वयोगेष्वतंद्रिताः युवक जावन वृद्ध जावन अतिवृद्ध व्याधिग्रस्त दुर्बल ಕೂಡ हें योग अभ्यास करून सिद्धी पावयत म्हणून तांकां दिलें आनी मंगळमुखीयर ट्रान्सजेंडर्स म्हणटा ती तांकां बरें योग शिकयता तांकां प्रतिभावंत आसा ती एज्युकेटेड आसा ती पण ते समाजाचे विंगडीन कारणाका तांणी तांगेले वृत्ती करता आसा ती तांकां बरें योग शिकयलेलो तांकां बरें आराम जालें चेडवांक विशेश जावन घेवन कशें म्हळ्यार तांगेलें अध्ययनशीलता एकाग्रता स्मरणशक्ती आनी तांगेलें स्टेबिलिटी वाडच्याक हें अध्ययनांत मोग येवचे खातीर योग कसं करता हें खेळचे ಮೂಲಕ पद्या ಮೂಲಕ काणये ಮೂಲಕ आनी आसन की प्राणायाम की आनी यौगिक क्रिया ह्या ಮೂಲಕ रुची आमी लायक सिलेबस आसा त्या करचे संदर्भ मेळ्ळो तशी योग दसरा वेळार वैविध्यमय जावन आमी पावता आसा ती एक भारी खुशी आसा मागीर एक ಸ್ವಲ್ಪ काळा फुडें हांव पेपरार वाचिल्लें राष्ट्रीय ज्युरी आगी श्री राघवेंद्र पै ನೇಮಕ म्हणून कसं सांगता राष्ट्रीय ज्युरी म्हळ्यार NCERT आसा NCERT म्हळ्यार पुस्तक प्रपंचा भारताचे राष्ट्रीय शिक्षणाचो कसकसन सिलेबस करता कसकसन शिकयता म्हणजे एक राष्ट्रीय समिती आनी तो लक्ष गटले स्कूल्स येतात चिल्ड्रन लक्ष गटले स्कूल्स येतात तांकां मार्गदर्शन दिवचें एक संस्था सो एक ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंटाचेर आतां एज्युकेशन मिनिस्ट्री प्रत्येक केला तांतो न्यू एज्युकेशन पॉलिसीचो मौल्य शिक्षणाचो सिलेबस कमिटीन तो पोजिशन पेपर करचे हांवें क्लास आशिल्लो नंतर प्रति वर्ष एक 3-4 वर्स करून मोदीन आयले नंतर एक ओलंपियाड म्हणून करता आसा चेडवांक योगासनांत उत्साह हाडचे आतां योगासना स्पोर्ट्स जावन आयला योग दर्शनार्थम न तू प्रदर्शनार्थम प्रदर्शन नाही आसचें जाल्यार तांतो योगासन म्हणचें आतां स्पोर्ट्स जावन परिवर्तन जाल्ले निमित्त ताका चड प्रोत्साह आसा कशी स्पोर्ट्सान तो कोण मेडल घेतिले अवॉर्ड घेतिले तांकां पुरा विंगड खंयचे हायर एज्युकेशन करता तांकां पुरो पर्संटेज आसा तांकां मान्यता आसा तशींची आत्तां योगासना बरें आसा योगासनान तो राष्ट्र मट्टार राज्य मट्टार केल्यार तांकां पुरस्कार आसा तशी NCERT कसं केला म्हळ्यार राष्ट्रीय योगासना स्पर्धा केल्या ताका ओलंपियाड म्हणटात ताका निर्मल जावन आशिल्ले ज्युरीस जाय तांतूं 16 जन ज्युरीसान तो हांवें आयकेक वचूंक न्हू पयरी भोपालांत पयरी जून 3 तारीख 4 तारीख भोपालांत आशिल्लो थंय ताजी समिती कोण आयलो तशी भारी आमगेले केंद्र सरकार योगाक भारी प्रोत्साहन दिता आसा
तशींची त्या चेडूवरे तेजी भारी श्रद्धेरी स्कूल लेवल तालूक लेवल डिस्ट्रिक्ट लेवल राज्य मट्टारी नंतर राष्ट्रीय मट्टाचे ನ್ಯಾಷನಲ್ ಯೋಗ ಒಲಿಂಪಿಯಾಡ್ ಅಂತ ಕೊರ್ಚೆ ತಂಗೆಲೆ ಸಂಭ್ರಮ तक्का ज्युरी जावन आयके जावन वचून आयलो. तुम्ही योगाविशयांत सुमार इतले बुक्स बरयले आसा, पुस्तक बरयले आसा, मागीर विंगड पत्रिकेक कॉलम्स बरयले, त्या पुराय लायक विशय बरयले आसा. तुमकां बरवणीगेन तूं केदां आयले आसक्ती? नाही हांव बदल म्हळ्यार सार आसतना 5-6 वर्स थंय म्हगेले अक्षर बरा भारी उणें अर्थ जायनाशिल्लें कळनाशिल्लें. मागीर मॅथमॅटिक्स बरयतली हेंची ल्हान आसतना आमगेले घर कडेन एकली सुंदरी टिचर म्हण एकली ती TCH करतना ती धर्मस्थळ लागीं कन्याडी म्हणून तांची टिचर ती दनपारां प्रसादाक जेवणाक आमी येताली. तिका एक मनांत आशिल्लें कसं निपूण रिटर्न दिवं म्हणून आमगेले घर एक मनसान एक छत्रची आयल्यान पुरा आयल्यान परत तेदना तीन म्हाका पाठ केलो. सुरवेक मॅथमॅटिक्स पाठ केलो. करतना सुरवेक 10 लेख दिले, तातूंत 2 लेख समजले. 2 लेख समजले म्हळ्यार म्हगेले मट्ट कळ्ळे संचे क्लासात. नंतर दोनीचे हेरदूसूची म्हाका 100 लेख दिले. कसं जालें 1 + 1 1 + 2 2 + 1 3 + 1 9 दांटानी तसलींची सरळ 100 लेख दिले. 10 लेख ಮಾತಿ ಗುಲಾಯಿಲ್ಲ ಜನರಿ 1 + 1 एक ಲೆಕ್ಕತ್ತೆ ಸುರುವೇ ಪಂತ 82 ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ಕಳೆ ತೀಣೆ ಕಿತ್ತಿಲಾಯ್ ಪ್ರೋತ್ಸಾಹದಿಲ್ಲ ಮಳ್ಯಾರಿ 82 ಮಾರ್ಕ್ಸ್ಗಲ್ಲೇ ತಗ್ಗು ಎ ಗ್ರೇಡ್ ದಿವಂಗೇನೋ ತೆ ಡಿಸ್ಟಿಂಕ್ಷನ್ ತೆ ಸೈನ್ ಗಾನು ಸ್ಟಾರ್ ಗಾನು ಮಕ್ದಿಲ್ಲ ಅವ್ ಎಕ್ಕ ಕ್ಲಾಸ್ ಒಂದು ಸಂಚಿ ಕ್ಲಾಸ್ ಆತಾಯಿ ತೆ ಮಾಸ್ ಕಾರ್ಡ್ ಮಿಗಲೆ ಮಾಸ್ ಕಾರ್ಡ್ ಒಣಕೆ ತಕ್ಕೇನೆ ಶಿಲ ಜಲರಿ ಹ್ಯಾ ಹೆಣ್ದಿಲ್ಲ ಹ್ಯಾಸ್ ಪಡ ಆಮೇಲೆ म्हणजे वीधी ओळणेचे हांकां प्रत्येक लोक दाखोवन आयला. तशी तिणें प्रोत्साह दिलें. 3 दीस भितर 3 लेख गुंड दिलो पळय 100 ಕಳ್ಳೆ. तेन्ना म्हणलें हे राघवा ಯಾರೋ ಲೆಕ್ಕ ಬರಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ದು ಬರುತ್ತೆ म्हण म्हाका जंग जालो. हें सरळशें बरो. नंतर होगूर्ती वाडयत गेलें. 1 म्हयने भितर पिकअप एक पंत खंयचेय सब्जेक्टार आसक्त येयले कुडले वाडता वता. तशींची अक्षराभ्यासाक बरें अक्षर छंद कोरका म्हळ्यार रे हातान न्हय आसचें मनांत छंद जेवका म्हण आसा पळय खरी म्हणून तशी बरयता गेलो. हांव एक ट्रेकिंग चमकलो NCC द्वारा कांय म्हळ्यार ಶಿವಮೊಗ್ಗದ ಸೈಕ್ಲಾರಿ ಚಿತ್ರದುರ್ಗ ಚಂಪಲಂತಿ ಥೈ ಪೂರಾ ಚಿತ್ರದುರ್ಗದ ಉತ್ತುಂಗದಲ್ಲಿ NCC ಯುವಕರು म्हण एक आर्टिकल बरयलें. तशी वापस आयलो. नंतर लोणावळ्यांत अध्ययन करता आसतना एकलो खेचरी योगी म्हण एकलो आशिल्लो. एकलो हठयोगीले संपर्क केलो. ताणें जीब कोणी साधन करचें खेचरी विद्या म्हणून तागेलो ओटू आशिल्लो. तागेलें एक आर्टिकल बरयलें. ओटू बरयता आशिल्लो इचित आशिल्लो. तशी बरयता आसतना नंतर डॉक्टरेट करतना तूं बरो काती जालें. नंतर केलो जेन्ना संपर्क आयलो ताणें पुरा कळ्ळालें योग विशय मात्र करी म्हळें ती. तशें न्हू योग नडिಗೆಯ पंचसूत्र पैसूत्र म्हण एक बूक बरयलें. योगीक वाक टुवर्ड्स टोटल वेलनेस जालें आनी प्राणायामाचें बूक जालें. आनी विजयवाणींतू निरंतर अंकणीत आसा हरिदासर ಹೆಜ್ಜೆಗಳು तैंपुरा जालें. आनी म्हगेले एक ग्रंथ आसा दास साहित्य आनी योग दर्शना अशी योगाचे अशी पुरा विवर बरयत आसा. आनी धर्मस्थळा आसतना नैतिक तें एक खंयचें म्हणटा ताका फलक पत्रिके म्हणटा ती एक बरोचें त्या पत्रिकेन तूं तें करता आशिल्लो. अशी पुरा बरोचें अभ्यास पुरा वाडता आयलें. आतां हांव विजयवाणींतू प्रति 2 वारां एक पंत योगक्षेमांतू आर्टिकल बरयत आसा. मागीर तुमी थोडे स्कूल एडॉप्ट करून घेतला तेका हांव धर्मस्थळा आसतना योग नैतीक शिक्षण आसतना आमगे लायक सिलेबस आसा. चेडवांक योग कशें शिकोवका म्हळ्यार तांगेलो अध्ययन विकास जेवका आसक्त येवका म्हणजे न्हू तें आशिल्लें निमित्त म्हगेले वेदव्यास प्रतिश्ठानांत तुका आमगेले घरा लागींची बलाड सर्कला घर आशिल्लें आनी तें योग केंद्र आशिल्लें. थंय लागींच एक गोविंदराव स्कूल आसा. त्या चेडवांक आमी एडॉप्ट केलें आनी केलो सरकारी गव्हर्मेंट स्कुला चेडवांक पुरा आमी एनकरेज करता गेलीं ती. आनी मैसूरा आयले तवळी ते JSS संस्थेचे स्वाम्यांक मेळ्ळी न्हू तांगेले 60 योगा ह्या स्कूल्स आसली तांगेले टिचर्सांक योगा ट्रेनींग दिलें आनी शिकोवंक म्हणून गेलो. तशी विंगडेगड स्कुलांत योगा आनी नैतीक शिक्षण खेळा ಮೂಲಕ काणये ಮೂಲಕ तशी शिकोवन विद्या आसक्ती येवो व्यक्तित्व विकास येवो म्हणजे न्हू हे प्रयत्न जाताच.
मागीर तुमकां सुमार इतले अवॉर्ड्सांनी मेळ्ळेले आसा, प्रशस्ती मेळ्ळा, विश्व कोंकणीची एक प्रतिश्ठीत प्रशस्ती मेळ्ळा, खंयची पुराय मेळ्ळा? भारी भारी प्रस्तुती. आज आमी आता हे मैसूर परिमळो विश्व कोंकणी केंद्रांत आमी करता आसा ती हातूंची आमगेले स्थापक जावन आशिल्लो कोंकणी सरदार बस्ती वामन शेणे तांगेले नांवारी तांगेले हातारी आनी विशेष अतिथी अभ्यागताले हातारी एक विश्व कोंकणी पुरस्कार मेळ्ळेले एक संतोषार हांव उडगास करता आसा. नंतर रशिया योग गुरू म्हणून एक अवॉर्ड रशियान वयता. नंतर कतारांत एक प्रोडक्टिविटी अवॉर्ड मेळ्ळें. तशींच विवेकानंद लिडरशीप अवॉर्ड खंय शिकागोंत अमेरिकान मेळ्ळें. तशी हलो प्रशस्ती योगभूषणां आनी उडपी पर्याय म्हणटा तो आस्थान योगाचार्य पुरस्कार अशें ताजे अशें पूर्ण प्रत्येकल्यानी योग शिकून म्हाका हें लायक जालें म्हणून तें एक व्हड अवॉर्ड तें भारी जाता. कितली वर्स नंतर आमगे उडगास आसना जाल्यार अनावत कलते ಈಗ ನಾನು ಆರಾಮಾಗಿದ್ದೇನೆ ताणे मोगान सांगतात पळय उडगास करता पळय तेंचे व्हड अवॉर्ड म्हणलें तसं अशें परत जाल्यार मोगाचें अवॉर्ड विपरीत जावन येता आसा तें आनी मस्त हय. आतां इतले वेळ तुमी आमगे विक्षकांक सुमार इतले योगा बग्गे सांगले. आतां एक संक्षिप्त जावन आमगेले विक्षकान जीवनक्रम तांगेले कशी दवरून घेवका आनी योग सण विशयान तांणी कशी अळवडसून घेवेत म्हणलेल्या विशयान एक संदेश दी. 5 सूत्र एक आसा सरळ आरोग्य रक्षणेक 5 सूत्र म्हणटात. एक कसं म्हणजे उगी उठोवचें एकंतू भारी मुख्य. नंतर ಪ್ರತಿನಿತ್ಯ आमी 3 ರಿಂದ 3.5 ಲೀಟರ್ उदक पिवका भार लायता. म्हळ्यार आमगेलो देह तो 70% आसचें उदकांश. आमी उदक पिल्लें तितलें मलमूत्र विसर्जन लायक जाता, हूम वासाणें नाशी वता, तोंडाक घाण येना आनी तोंडांत आराम तेज येता. ह्या पुरा जावचें कशें म्हणल्यार उदक पिवचें. आर्थ्रेटीक येना. आर्थ्रेटीक आयिल्ल्यान मरे पिवचें स्टार्ट करा ती तें आराम जाता. उदक पिवचें 3.5 लिटर दोनीचे. प्रतिनित्य अर्ध घंटे शारिरीक व्यायाम. तूं वॉक कराती, योग कराती, सूर्य नमस्कार कराती, जिम कराती, स्विम कराती, सरळ जॉगिंग जाता, खंयचें जाता. घरचें काम सोडून तांणी ड्युटी सोडून हांव इतलें करता घर कडेन हें करता तें करता म्हणचे कशी आमगेले खातीरच अर्ध घंटे मिनिमम हें अभ्यास करता. आनी 2 जेवण. आमी कन्नडान एक ಗಾದೆ आसा, 1 ಉಂಡವ ಯೋಗಿ 2 ಉಂಡವ ಭೋಗಿ 3 ಉಂಡವ ರೋಗಿ 4 ಉಂಡವ ಎತ್ಕೊಂಡು ಹೋಗಿ म्हणतात. आमी सामान्य जेवण करता आशिल्ले 2 जेवण करचें. हित जावन सात्विक जेवण करता. नॉन वेज गिनवेज न्हय, सात्विक जेवण करचें हांव प्रिफर करता. नंतर आरोग्यವಂತ ಯಾರು म्हळ्यार एक उत्तर कन्नड उत्तर कर्नाटक तांगेले भारी शब्द आसा. भारी शब्द कसा म्हळ्यार आरोग्यವಂತ कोण म्हळ्यार बिद्द कुळ्ळे निद्दी ಎದ್ದು कुळ्ळे लद्दी ಅಂತ असं हे कसं ना. कोण निद्दता निद्दल ಕೂಡಲೇ ನೀತ್ पडता पळय तो मानसीक जावन आराम आसा म्हणून. उठयले कुळ्ळे तागेले शौचक्रिया कोण आराम जाता पळय तो इडी दिवस लवलविके आसता. तें आरोग्य सूत्र आसा. नंतर तिनीचे एक उपवास करता. एक वारा 12 घंटे पुणे ज्यूस घेवन पुणे उपास कराती. खाली पोट आसल्यार उदक पिवन केल्यार लायक नाजाल्यार सोमार उपवास की आमी शेनवारचे करता की किलो जन व्रत करता ते एकादशी उपवास अंपुरास एकादशी करता म्हणून तें 24 ಗಂಟೆಗೆ 36 ಗಂಟೆ बरें उदक पिवन अभ्यास करता. हाजे करचे निमित्त आमगेले हार्टाक आमगेले डायजेस्टीव सिस्टमाक दिवची सेव आसा पळय तें रिलॅक्स म्हणजे न्हू रिज्युविनेशन एक्टिविटीज चड जाता आनी पुरो आमगेले टॉक्सिन्स पुरो भायर वचपाक सहाय जाता. ते उपवासाचें लक्षण तें करयता. नंतर पंचाज कसं म्हळ्यार प्रतिनित्य 2 पंता प्रार्थना करता. आमी संध्या वंदने संधी जाल्यार संधी करता. बायल मनशांनी आमगेले कुलदेवकी आमगेले इश्टदेवकी आनी गुरुपरंपराकी ते प्रार्थना करचें हे संप्रदाय करता. हे 5 अंश आसा. ನಂತರ ಯೋಗ ಮಾಡುವ ಸುಯೋಗ್ಯರಾಗುವ ಯೋಗದಿಂದ ಭಾಗ್ಯವಂತರಾಗಿ ಬೆಳಗುವ ಇಚ್ಛಾ ಜ್ಞಾನ ಕ್ರಿಯಾ ಸಿದ್ಧಿ ಕೂಡಿ ಪಡೆಯುವ ಸಾಧನೆಯ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ಒಂದುಗೂಡುವ ಭರತವರ್ಷದ ಭಾರತೀಯರೇ ಜಗದ ಜನಕ್ಕೆ ಯೋಗ ಪಥವ ಸಾರಿ ಹೇಳುವ ವೇದೋಪನಿಷದಂತೆ ಗೀತೆ ಪುರಾಣವಂತೆ ಪತಂಜಲಿ ಮುನಿಯಂತೆ ರಾಜಯೋಗ ಸೂತ್ರವಂತೆ ಘೋರಕ ಮತ್ಸ್ಯೇಂದ್ರರಂತೆ
ಹಠ ಯೋಗನಾಥರಂತೆ ಭಕ್ತಿ ಜ್ಞಾನ ಕರ್ಮವಂತೆ ತ್ಯಾಗ ತಪೋ ಭುವಿಯಂತೆ ಯೋಗ ಮಾಡುವ ಸುಯೋಗ್ಯರಾಗುವ ಯೋಗದಿಂದ ಭಾಗ್ಯವಂತರಾಗಿ ಬೆಳಗುವ म्हणतची तुम काय वंदन करता असं तशींची विश्व कोंकणी केंद्राकडे आभार जावन असं वीक्षकांक तुम काय हरिओम सांगता असं तुम्ही इतली वेळ आमगे लोटो संवादांत भाग घेऊन मस्त सकाळ विषयी ತಿಳಿಸಿರಲ್ಲ का विश्व कोंकणी तर्फेन तुमका अनंत धन्यवाद. धन्यवाद. इतली वेळ आमगे हो कार्यक्रम वीक्षण करता असोचे सकळ वीक्षकांकय विश्व कोंकणी तर्फेन अनंत धन्यवाद.